सर फाल्यां जीसीए कोणाचे फेलिसिटेशन करपाचो आसा आनी कितें रिजन आसा? आमचे पयलीं जे कोण एक्स प्रेसिडेंट जाल्या तेंचे आमी हें करता, सत्कार करता फाल्यां. तितूंत एक आसा रमेश चौगले सुरवातेक पयलीं, मागीर रमाकांत खलप, ओके, तेजे उपरांत प्रशांत जोशी तीन, तेजे उपरांत दत्तराज साळगांवकार, दयानंद नार्वेकार, विनोद बाळू फडके आनी चतन देसाय. सर कितें हें जालें, कारण कितें? आतां इतले वर्सां आमी जीसीएक आसा, आमचे सगळे मेंबर आसा, आमकां कोणाकूच आनी लोकांक खबर ना की कोण सुरवातेक कोण जाल्लो, तेजे उपरांत कोण जालो म्हणून खबर ना. आतां कोण आसा तेंकांच लोक ओळखता, तेका लागून तेंकां हाडून तेंच्यांनी कितें काम केलां गोंय क्रिकेट एसोसिएशनान, तेका लागून आमकां सगळे मेंबरांनी एक डिसिजन घेतलें काय हांकां हाडून तेंचो आमकां सत्कार करचो आनी लोकांक कळचें की हे लोक हांगा जे कोण येयले आसा तेंकां हे पयलीं कोण कोण जावन गेल्या तेंकां ताका लागून ते कारणां लागून करता. सो फेलिसिटेशन प्रोग्राम कसो आसतलो तुमचो? फाल्यां तुमी प्रोग्राम आपयतो की कसो करतले तुमी, कसो आसतलो, कितले? तेंकां हाडून तेंचो सत्कार करतले आमचे मिनिस्टर येतले, स्पोर्ट्स मिनिस्टर बाबू आजगांवकर आनी विजय सरदेसाय, आनी आमचे तिसरो आमचो वय आसतलो कोण आसतलो, जय साळगांवकर, तीन तेंच्या हातीन करतले. सो हे आदले पास्ट प्रेसिडेंट आसा पळय तेंच्या सगळ्यांचो फेलिसिटेशन जातलें. हय.